तवशाची तवसळी करतले म्हणून पयलीं तवशें किसून घेतलां आनी तातूंत इल्ली सोय घाल्या आनी इल्लें गोड घातलां आनी हें मेल्ट करून घेतलें, वितळून घेतलें आनी इल्लो रवो भाजिल्लो आसा हो साजूक तुपान भाजिल्लो आसा तो तातूंत एड करतलें, मिक्स करतलें। हें अशें हें आसा तें आतां पयलीं हें गोड आसा तें मेल्ट जावनी वितळुनी मागीर तातूंत हो रवो भाजिल्लो आसा, जाडो रवो भाजिल्लो आसा तो तातूंत घालता आनी काकडी हेजी तवशाची तवसळी ही हांव तुमकां आतां करून दाखयतां। आतां हें गोड तातूंत मेल्ट जाल्लें आसा, हांवें गॅस बंद केला। आतां हो रवो आसा तो हातूंत घालून असो वेवस्थीत मेत्यार करता आनी इल्लेशें मीठ घालता, इल्लेशें चवीक लागून जराशें मीठ घालता। ही तवसळी केल्या हांवें, तातूंत तुमी काजू, बदाम, पिस्ता कितेंय घातल्यार जाता वेल्या वयर। आतां हें हांव तुमकां तवसळी म्हाज्या तरेन तुमकां भाजून कशी भाजता ती तुमकां हांव दाखयतां। तवसळीचें आयदन आसा, तातूंत इल्लें हांव कितें करतां तूप घालतां आनी अशें सगळें तूप लावन घेतां। आतां हो जो रवो सगळो मिक्स केल्लें आसा ह्या हातूंत अशें घालून घेता हांवें आनी एक लेवल करता। हें सगळें मिक्सरण आसा न्ही तवसळीचें, आमी भाकरी सुद्दां म्हणटा नाल्यार तवसळीच म्हटल्यार जाता। हें अशें करता, हें पळय हें सगळें घालून घेता। हें तवसळी अशी लेवल करून घेवप आनी इल्लें ताजे वेल्यान अशें हे तीळ आसा न्ही ते घालप। तुमी काजू घाला, बदाम घाला, तर हे तीळ घालप, ते घालून घेता सगळें। आतां हे थोडे खिसमीस घालता आनी हें ताजेर झाकण घालून दवरता। हें अशें झाकण घालता, ही भाकरी आतां केल्या तवसळी केल्या हें झाकण घालता। ही अशी रेंव घातिल्ली आसा आतां आनी गॅस ऑन केल्लो आसा मंद गॅसाचेर। हें आतां भाजुनी ही तवसळी आतां मंद गॅसाचेर भाजतली। तरेन ही तवशाची तवसळी जाल्ली आसा पळयात। हाका जेन्ना ही अशी सुरी तोपून पळोवप, जेन्ना सुरयेक लागना म्हणजे तें ही तवसळी शिजून जाल्ली आसा। ही पळय चड हें लागना अशें आनी मातशें रावन गॅस बंद करता पळय। जर का ताका हे सुरयेक चिकटलें जाल्यार म्हणपाची तवसळी जावंक ना, पण ती आतां ऑलरेडी ही तवसळी जाल्या आनी मातशें रावन गॅस बंद करता। अशे तरेन तवशाची तवसळी हांवें केल्या। ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा आनी शेअर करा आनी कॉमेंट्स लिया। थँक्यू।